सर आज गव्हर्नरान 2 वरांची स्पीच दिवन सरकारचे बाबतींत सांगलेलें. गव्हर्नर सरकाराचो फाटल्या वर्साचो अहवाल जो वाचता, गव्हर्नरान आपल्या वेवस्थीत भाशणांतल्यान फाटल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात सरकारान केल्लें काम आनी जाल्ले वेगवेगळे इन्सिडंट म्हाका दिसता थोडे जाण आयकच्या पयलींच उलोवपाक सुरवात करता तसो तो प्रकार आसा. ही हॅज मेन्शन इन ही स्पीच एवरीथींग, बऱ्यो गजाली आनी वायटूय गजाली तेणें आपल्या भाशणांतल्यान डेफिनेटली मेन्शन केलें. म्हणून म्हाका दिसता हांव कॉंग्रेच्युलेट करता हॉनरेबल गव्हर्नर हांकां. तांच्यांनी खूब बरें गव्हर्मेंटाचें सगळें कामकाज हें लोकांच्या मुखार दवरलें. बऱ्यो गजाली वायट गजाली सगळ्यो तेंच्यांनी लोकांच्या मुखार दवरल्या लोकां खातीर. पण अपोजिशन वेलान देवले ते अशे तरेन इंटरेप्ट करप कशें बरं? एटलिस्ट गव्हर्नर तेंच्यांनी ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द हॉनरेबल गव्हर्नर हांकां दिवपाक जाय आशिल्लें आनी गव्हर्नराक मान दिवन तेंच्यांनी तेंचें भाशण पयलीं आयकपाक जाय आसलें. आयकच्या पयलींच तेंच्यांनी हें बरोवंक ना भाशणान तें बरोवन तुका कशें कळ्ळें पयलीं. आनी गव्हर्नराचें भाशण हें आयकल्या उपरांतूच कळटलें न्ही. म्हणून अशा तरेचें हें योग्य न्ही. सीएम आता 39 आणि 17